आमचो जो गांवठणचो उत्सव जो स्टार्ट जाता तो पयलीं होळये उपरांत चोरोसो जाता आनी तेजे उपरांत 2 दीस रोमाट, तिसरे दिसा घोडे आनी वार्षिक पद्धती प्रमाणे सायबीण 31 तारखेक लास्ट 4 दिसा आमच्या इकडे गांवांत येता. तेजे उपरांत दुसऱ्या दिसा प्रत्येक घरांनी भोंवपाक स्टार्ट करता. घरांनी भोंवता आसतना जवळ जवळ 65 घरां आसा दोनी वाड्या कडेन. ते 65 घरांनी सायबीण भोंवता आनी तेज्या उपरांत सांखळे वता. सांखळेंतल्यान सबंद सांखळे भोंवन तेज्या उपरांत वजरे वता आनी वजरेंतल्यान परत पाडव्याच्या आदी 2 दीस परत देवान येता. माझे नाव अनिल गजानन नाईक, गावठण वरचा वाडा. श्री सातेरी केळबाळ गावठण हे आमचे देवूळ, ही आमची सायबीण. ती आमच्या सगळ्या गावाची सायबीण. म्हणजे सगळ्या गांवांत म्हणजे चतुर्शिमेन जे आमची मारुतीचें टेम्पल वजरी पासून हे कितें आहा तितलो तिच्या हेतून येता. हो गांव जो आहा तो तिच्या हेतून येता आनी ती सगळ्यांचें रक्षण करता. सर तुमचें नांव कितें? आतां ही जी देवी जी आसा सगळ्या घराघरांनी वयता तर 2 देवयो आहात त्यो आनी एक कळस आहा. तांचे नांवां कशीं कितें म्हणून? एक सातेरी आणि एक केळबाय आणि एक दुसरो आकाय. आनी ती सायबीण म्हणटा ती भितर खंयची? व्हडलो जो कळस आसा हय. ती सातेरीचो ओके. आणि दुसरो आसा तो केळबाय आणि धाकटो आसा सगळ्यांक आकाराचो. आकाराचो. आनी डोल बीन कित्याक वाजता? कळोंक नाका लोकांक देव येयलो म्हणून. आं, देव येयलो म्हणून. सायबीण आमचे कडेन पावली म्हणून कळोंक जाय म्हणून ते. आनी आतां ह्या वाड्यार टोटल कितकींशीं घरां? देवांचो वाडो दोनी वाडो हे 2 आमचे सकयलो वाडो आनी वयरचो वाडो आहा. हे टोटल आमचे 95 घरां. आनी त्या 95 घरांनी सगळी आमची देवी सगळ्यांक दर्शन दिता घरोघरी. आनी ते मनोभावे सगळे लोक पुजा करतात. जे कितें आहा ते आपल्या पद्दतीन जे कितें आहा ते तांकां वाटप जाता देवाचें नैवेद्य म्हणून. सर आमी आयकलां की जी देवी भोंवता तेज्या वांगडा सायबीणूय भोंवता म्हणून अशें आयकलां. तर हेजेर मातशें कितें सांगचें आमकां? आतां तूं म्हणटा पळय देवी भोंवता तेज्या वांगडा सायबीणूय भोंवता अशें तूं म्हणटा. पण एक्चुली सातेरी जी आहा ती व्हडली सायबीण आमची. आं, सायबीण. केळबाय जी आहा ती तिच्या सकयल आहा आनी आकारी जो आहा तिसरो तो तिच्यान ल्हान आहा. आं. म्हणजे टोटल 3 आमच्यो ज्यो देवी आमी ते देवीच आमचे तिनूय त्यो 3 देवी आमच्यो 3 कळस आमच्या गांवांत ह्या आमच्या वाड्यांचेर भोंवता. आनी हे वाड्यांचेर भोंवल्या नंतर आयज म्हणजे आयज भोंवता ते आयज तेज्या नंतर सगळे वाडो जाल्या नंतर मागीर आमी ते बाळुंगतडी वयता. तोणेश्वराच्या देवान वयता. थंयसर जो आकारी जो कळस आहा तो आमच्या जिल्हा गांवकार हेज्या घरान तो कळस थंय पुजेक उरता. म्हणजे हो जो आकारी आहा तो आमच्या गांवाच्या रक्षणाक लागून ते हांगा जोडटा म्हणजे हांगा रावता तो. आनी जी आमची सायबीण म्हणजे सातेरी आनी केळबाय आहा ती भायर वयता चतुर्शिमेन भोंवपाक वयता. ते भोंवन सगळे चतुर्शिमा सगळी जाली वजरे वाठारान वचून येयली की डायरेक्ट ती मागीर आमच्या त्या वाड्यार येता सकयल्या वाड्यार म्हणजे खालचा वाडो. थंय येयल्या नंतर मागीर ती देसायां कडेन वयता. थंयसर पावणेर आसता दनपारचो थंय नैवेद्य दाखयता म्हणजे जाता. तेज्या नंतर मागीर ते भोंवता तेज्या नंतर घाडयांगेर जो गुरुदास गाडी हेज्या कडेन ती पावणेराक उरता लास्ट. तो पावणेर जाल्या उपरांत तेज्या दुसऱ्या दिसा तो महाप्रसाद जाता थंयसर. आनी तेज्या नंतर महाप्रसाद जाल्या नंतर सांजचे जे कितें सायबीण जे आहा पळय ते हांगासून जो आकार्य आमचो आहा पळय जेन्ना देसायांच्या घरान तेन्ना हांगासून आकार्याक हांगासून घेवन वयता आमी थंयसर त्या वाड्यार पावले त्या वाड्यार पावले आकाराक घेवन गेले काय 3 परत त्या वाड्यार भोंवता. मागीर तो गाडयांगेर पावणेर जेन्ना दनपारचो जालो की सांजची मागीर ती मंदिरान वयता आमच्या सायबीण. मंदिरान गेल्या नंतर थंयसर मागीर आमचो कौल म्हणजे सायबिणीचेर भार येता. तो सगळ्या प्रत्येक गांवांतल्या लोकांक थंय कौल मेळटा. इवन चतुर्शिमा जी आहा तितले लोक थंय येता आमच्या मंदिरान सातेरी केळबाईच्या आनी थंय कौल जाता. आनी कौल जाल्या नंतर मागीर तें विसर्जन जाता. तेज्या नंतर मागीर दुसरे दिसा जे आहा ते शुद्धीकरण तिजें जाता सायबिणीचें.
म्हणजे गावोगावी भोंवन येयल्ले आसता ते भायले कितें हें जावंक जायना म्हणजे तेजें शुद्धीकरण करप आसता ते भटातर्फे आसता ते शुद्धीकरण केल्या नंतर मागीर ते संवसार पाडे 4 दिसा म्हणजे दुसरे दिसा संवसार पाडे जाता ते दिसा नाटक बिटक जाता आनी मागीर तेजी सांगता जाता. थँक्यू.